आदलो मुख्यमंत्री आमदार रवीक दिल्ली गेल्ले कडेन मेडिकल इमर्जन्सीन हॉस्पिटलांत घालचो पडलो। आतां खंय ताची भलायकी स्टेबल आसा, ताका डिस्चार्जय दिला म्हणून रवीचे बरे मागपी सांगतात। आज फाल्यां खंय तो गोंयांत पावपाचो। काँग्रेस अधिवेशनाक दिल्ली गेल्ले कडेन गोंयांत येतना विमानांत रवीक वोकूंक आयलें आनी कासावीस जाल्ल्यान ताका नोयडा हॉस्पिटलांत घालचो पडलो। रवी बरोबर सद्याक ताचे दोगूय पूत रॉय आनी रितेश नोयडा आसात। लोकांनी कांयच भिवपाची गरज ना। रवीची भलायकी स्टेबल आसा म्हूण ताचे बरे मागपी मिडियाक सांगतात। रवी कांय जाणां कडेन खंय फोनार उलयलाय। आज फाल्यां खंय तो गोंयांत येवपाचो। प्रस्तुती अशी आसा की रवी नायक काल एअरपोर्टार येयलो। आदले दीस ताका जोर आशिल्लो आनी काल एअरपोर्टार तेन्ना जोर ताका नाशिल्लो, पूण एअरपोर्टार येवन ताका जे पळय हे आसले गोवा सदनाचे लोक, तेणी ताका ड्रॉप केलो, थंय पावयलो एअरपोर्टाचेर आनी ते गेले। मागीर ताका एअरपोर्टा भितर वयतकच ताका परत जोर येयलो विमानान बसतकच। तर तेणें एअर हॉस्टेसाक सांगून गुळी मागली, क्रॉसीन गुळी पळय तेचे कडेन नाशिल्ली। तेणें जाल्यार मागीर ते रोखडेच तेणें सांगलें आपल्याक च्या दी म्हणून। गरम च्या हाडली ताका। गरम च्या घेतकच ताका उलटी जाली, कित्याक तेजे जे पळय काल राती जेवल्लें तें जिरून आशिल्ले कारणान ताका उलटी जाली आनी ताका सायनस प्रॉब्लेम आसा थोडो। सायनस प्रॉब्लेमाचे मुळे तर रातचो न्हिदता आसतना तेजें उचें जें सारकें घेवपाचें तकले बानी सकयल तें नाशिल्लें। नोयडा हॉस्पिटलांत व्हेलो ताका आनी त्या हॉस्पिटलांतल्यान मागीर तेजें सगळें ब्लड चेक आनी सगळें टोटल चेकींग जालें आनी तो आतां बरो आसा। आनी आमी देवा कडेन मागता की रवी नायकाक सगळ्या लोकांची गरज आसा, बहुजन समाजाच्या लोकांची गरज आसा आनी तो बरो जावचो अशें सगळे लोक मागता। पूण ताका तशें कांयच जावना। हें बेश्टे लोकांनी वारें सोडलां आनीक देवाचे कृपेन तेजे आशिर्वादान देवाय तो खूब बरो आसा आनी तो आज किंवा फाल्यां परत गोंयांत येतलो। डिस्चार्ज जालो तेंचो थंय? डिस्चार्ज जालो। तो चड करून आज येतलो नाल्यार फाल्यां येतलो। तो एकदम कंडिशनान बरो आसा। म्हाजे कडेन सकाळीं उलयला आनी तशें कांयच ना। तेजे वांगडा दोनी चेडे आसा, रितेश आनी रॉय। जाता जाल्यार हांव जाल्यार स्वता म्हणटा की म्हाजें आयुश्य सगळें ताका मेळूं, पूण तो लोकांक गोंयांत जाय। गिरी हायवेर एक्सिडेंटात एकलो आगताक गेलो। महाराष्ट्राचो पिकअप आनी स्कुटरीचो एक्सिडेंट। चूक खंय पिकअपवाल्याची। पिकअपवालो 42 वर्सांचो पांडुरंग कांबळी बेशिस्त गाडी चलयतालो म्हूण ताचे आड ऑफेन्स रेजिस्टर जाला। 55 वर्सांचो प्रकाश नायक आगताक गेलो। फाटल्यान बशिल्ली 50 वर्सांची ताची बायल प्रतिमाक बरोच मार लागला। पिकअपवाल्याक पुलिसांनी धरला। On 18/03/2018, accused person Mr. Pandurang, son of Bhagat Kambli, age 42 years, resident of Kolhapur, drove his Ashok Leyland pickup bearing number MH09EM 2290 while proceeding in the direction from Giri to Karaswada in a rash and negligent manner without ensuring proper care and caution and endangering human life, and when reached at near Green Park Hotel on National Highway 17, dashed onto oncoming Activa scooter bearing number GA03 AK6693 proceeding in the direction from Karaswada to Girim on NH17, resulting in serious bodily injuries to the rider of the Activa scooter, Mr. Prakash, son of Anant Naik, resident of Pirna Bardez, Goa, age 55 years, who further succumbed to the injuries and so also caused bodily injuries to his wife, who was a pillion rider on the Activa scooter, Ms. Pratima, wife of Prakash Naik, age 50 years, resident of Pirna Bardez, Goa. Further, offence is registered under section 279, 338, 304A IPC. Accused has been placed under arrest. बायणा दर्यावेर मेल्लो डॉल्फिन मेळ्ळा। दर्यादेगेक ल्हारां बरोबर तो येवन पडिल्लो। ताचो पोस्टमॉर्टम केला। त्या डॉल्फिनाच्या पोटांत डॉल्फिनाचो पेटो मेळ्ळा। पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट अजून येवपाचो आसा। तो डॉल्फिन नेमको कित्याक लागून मेला तें कारण अजून कळिल्लें ना।
घेऊ एक ब्रेक.